हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहाय? हांव न्हू बरी, आमी आहाय बरी. थंय न्हेसलें तो रोटा कित्याक तेका जाता गोरमी. आयज लायट ना आमगे हिंगा. सकाळीं गेलोली, बेगिना गेलोली लायट. आयज झाड मारताय ते रस्त्या वयली, सो तेका लागून येतोली दनपार म्हणल्यार येतोली. बट म्हाका मातशें कामूय आहलें मारगांव सायडीच्यान, सो तेका लागून चिंतिल्लें हांव वयता. हांव वचपा आहलोलें एकलें, करपा नाहलोलें आयज त्या तेका ना हांव एकलें वचोन येतो म्हणून, बट लायट ना न्हू, सो तेका कांय वता बराबर आमी येतली. सो चोया कशें जाता तें काम, दाखयता तुमकां. ओके, आतां जालें 9 क्रॉस, 10:30 जालें. अरे ते नुस्तें उजरायता, आमी न्हेसोन बसले ते नुस्तें उजरायता ती. सो ते घेत जावसर न्हेसोसर रावतले, मागीर भायर सरतले. भाजी चोडे मातशें वयतले, भाजी चोरतले. ते मातशें मातसो वेपार आहा हिंगा, वेपार आहा तो घेयला न्हू, शॉपिंग बी केला न्हू, टेबल क्लॉथ बायन ते सायबिणी बी थिंगा घेयला. ते थिंगा कितें फंक्शन आसता न्हू, सो तेका लागून थिंगा घेयला टेबल क्लॉथ बी. सो ते व्हरोन थिंगा दवरतना हिंगा उत्तो ते आनी मागीर कोणा खुंयचें कितें काय म्हणून तें. सो तेका लागून सोमते तेंच्यो वस्तू थिंगा व्हरोन दवरल्यो, जाग्यार पडल्यो न्हू त्यो, तश्यो जाग्यार दवरताय त्यो बऱ्यो. सो मारगांवूय काम आहा न्हू, सो सोमतें तिन्याचेंय काम करतलें आनी इन्याचेंय काम जातोलें म्हणल्यार दोनूय बाराबर. सो आयज हांव एकलें करपा आहलोलें, एका ना, बट आज ती व्हरता तेका बी. तो वता गरमी जाता, गरमी जाता तेका, वता राव हें गरमी जाता न्हू, लायट ना न्हू, सो तेका लागून चोवया कशें जाता. मेळटा तुमकां मागीर दाखयता. तेणी हांदे मारले ते लायटीच्या खांब्याचेर वयताय न्हू, ते हांदे मारताय ते. आयज मातशें काम उरलां थोडेशें, सो तेका लागून. ओके, सो म्हाका कोणागे फंक्शन आहा, तेका लागून म्हाका गिफ्टूय घेवपा जाय. आनी तो गिफ्ट न्हू हांवें थिंग थिंग कोणा थिंगा न्हू साखर भांडारान चोयलो आहा ते वस्त. तर थिंगा पयलीं वयतलें, थिंग मेळटा जाल्यार चोयता ती वस्त म्हाका मेळ्ळी जाल्यार बरी जाल्यार चोवया. हां, मारगांव गेली, पार्किंगूय ना म्हाका, एकूय पार्किंग म्हाका मेळना. सो मागीर सोमती येयली चिंचोण वयताय, रसबरी येयले. आतां ब्रेकफास्ट करूं ना न्हू. ओके, हाताय आनी मागीर वयता. मेळटा तुमकां मागीर. कोकोचे काय जातले डीआयवाय कितें डीआयवाय कडेन गाडी पार्क केल्लोली. म्हाका ते गाडयेचे न्हू हें जाय, मोबायलाचे, मोबायल लायता तो. सो ते लिफ्टी फर्स्ट फ्लोअर आहा तेंचे. काय जालें आमगे डीआयवाय काम, दाखय तुमचे डीआयवाय नायले आहा न्हू ते डीआयवाय ते बी तुमकां हांव दाखयता मागीर घरा पावन. ओके, थिंग डीआयवाय हांव दाखयता तुमकां आतां कितें घेयलें तें. हँगर्स घेयले न्हू, ही बरी जाता स्टिलची. हेका लागून बाबान एक पेन घेयला आनी एक कॉर्ड घेयला. चार्जर हाडूं इसरोलें आनी मागीर मम्मीगे मोबायल आहा तो 1% आहलोलो, तेगे बंद पडलो आनी मागे आहा न्हू तो 50% आहा. सो मागीर आतां थिंगा शूट बी करतले जाल्यार मागीर हें ना न्हू, चार्जींग ना न्हू. तेका लागून गाडयेनू लायला मोबायल चार्जींग आनी तें येना तेंकां थिंगा मेळना. सो तें आहा म्हाका कडेन दिसता, म्हाका आहा म्हणून थिंगा ना भायर जाल्यार. ओके, गाडयेन आतां मातसो चार्ज केलो न्हू, जालो 10% फास्ट चार्जींग, 60 जाला. सो जालें आनी आतां न्हू तो थांबले आमी मामीक मातशें पसऱ्यार धाडल्या हें हाडपा, सॉफ्ट ड्रिंक. गोरमी मागीर पावता कितें जातोलें तेका लागून. पावल घरा बरे भाशेन. वत सारकें नाक जालें, वता कितें जाता तें कोण. हांगा आयलें, 1:30 जालें. जेवण आयज आमी कांय हाडूं ना. हांवें थिंगा रसबरीन खायलो न्हू, पोट भरला. म्हाका एक पिझ्झा हाडला. हो मदें मागत म्हणलें कितें जाय म्हणून, सो पिझ्झा हाडला. सो तेका लागून मागीर मेळटा. आतां मागीर आतां वयताय आमी. आतां जाली 4:30. ओके. तो रावत तुमी जाल्यार राव तूं राव आमी वयताय म्हणलें. मडगांव काम आहा. सो थोडी पान काडलें कोडुलिंबाची, न्हांवली आमी, बरी न्हांवली, 3 दीस न्हांवली. हांव कमेंट येयलोलो कोडुलिंबा पानां केंसां बरी. येस, केंसाक एकदम बरी, एज अ टोनर कसो यूज करूंक जाता केंसाक तुमी. सो तेजे रिलेटेड विडियोज हांवें ग्लॅम गलाचेर घायलोले आहा. सो ग्लॅम गलाचेर चोवपाक जाता तुमी, रिलेटेड हेअर ब्युटी तेजेर घालता न्हू. सो एकदम बरी केंसाक, प्लस ओवर ओवरऑल हेल्थाकूय बरी. आंग बी दुखत जाल्यार एकदम बरी. आनी आमगे हो कोडू लिंबो न्हू एकदम बरी. आमी आमगे नेबराले पण कोडू लिंबू हाडून न्हांवता न्हू, पण तेगे उदीक बान ग्रिनीश कशें जाता. ओके, ग्रिनीश, लायट ग्रीन, मेहंदी कलराचे बान कितू हें जायना, पण हें आमगे हे कोडू लिंबाचें उदीक एकदम बरें, चड बरें. सो थोडे काडले पानां व्हरपाक आतां. आनी आतां आमकां मारगांव काम आसलेलें. सो तुमकां सांगलें न्हू पिझ्झा हाडला म्हणून. सो पिझ्झा तुमकां जाणा न्हू, भुरगीं म्हणल्यार सगल्यो चादरां केलो, सगळे आख्खे चादरां केलो. सो आतां ते चादर धुला आनी ते मागीर सोमते एका सुकोवन घालता, म्हणल्यार ओले वतले घरा सुकयता, कित्याक 4:45 जायत येयली. आनी आतां आमकां भायर सरो जाल्यार मारगांवूय कामाक येदो मारगांव गेलो न्ही, टर्न मारून येयलो. ए कोडशी थिंगा दे ना, don't pull that. So parking मेळोना, may be hope so आतां आमकां पार्किंग मेवल्या पुरो. आनी प्लस गाडी फॉर टायम बींग न्हू, गाडी धुली. कितू दीस जाले हांव गाडी धुतलें धुतलें म्हणटा, पूण म्हाका वचोंकूय मेळना. आनी मागीर हांव रावचें पळय कोता, कित्याक मडगांव वचों जाय, पणजे वचों जाय, परतून लेडीज जातली, परतून हें जातलें. हिंगा येवपा आहलें, हिंगा येतना शेण न्हू, वाटेकूय शेणां पडटलो अशें जाता न्हू, धुवपा पावना. For right now time being हांवें उदीक आयला म्हणल्यार धुल ते एक सारकी धुले न्हू, आख्खो भिजोलो. हेगे हांगा आहा, मागे हांगा ना, हिंगा हांगा धरून ना, मागे घरांतले हांगा दवरलें, हेगे बाय घरांतले हांगा दवरलां. पूण आतां हें आहा ओके तेका ट्रॅवलिंगाक कशें. सो आतां वयता हें भायर सोताय. ओके, मेळटा तुमकां मागीर मारगांव. आयचो डे तुमकां हांव शेअर करता. मायक हाडूं ना आयज, हांव विसरलें हाडपाक, ना जाल्यार मायकालो बरो आवाज येता न्हू, आनी तेका लागून मेळटा. सो गायज, आमी पावले आगशे. आगशे न्हू, हिंगा टॉप आनी सेव टॉप खबर ना म्हाका. सेव मिनी मार्केट न्हू, थिंगा सवाय मेळटा सगळें. This the house behind. So आतां तुमकां घरा पावन मेळटा. ओके, सो गायज, आमी पावली घरा. आगशे थोडें शॉपिंग केलें खावपाचें वस्तू. सो तुमकां हांव शेअर करता कितें हाडलें तें. ओके, की हाडलें दोन चम्स, biscuits, Yippee. What for this? Ham. This is for ham? Ham, yeah, ham, beef आनी beef. I want to put, I want to put. You can't put in the sausage. आनी लॉलीपॉप आहा थोडीशी तेजी. चाय पिट्टो आनी कितें मेळ्ळां, हें कशें घालपा तें अशें दिसता तें बाबा. हेचे हें हाडलां, हे लाडू मागे फेवरेट ते हाडले. हें हाडलां हारें इल्लें, पिकल हाडलां, साकोर आनी जालें. आनी कोडू लिंबा पान हाडलें. थिंगसोन इतलें हाडलें, चड शॉपिंग ना, थोडेशें. आनी आतां वयताय न्हांवपा. न्हांव वयतले आमी, न्हांवतले आनी मागीर जालें. सो आयचो व्लॉग हिंगा काबार करता. बरो दिसलो लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, bye.